सोडचे ना रे, सोडचे ना, केल्याशिवाय सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना, जिंकले बगैर सोडचे ना. उदय कितें सांगूंक सोदता? दुसऱ्या दिवशी उपोषण सुरू आहे. आज कृती समितीचे दोन मागण्या आसात. दिवाळी अधिवेशन सुरू आसा आणि दोन मागण्या आसात. पहिली मागणी आसा ती 100 बेडेड हॉस्पिटल फूल फ्लॅश विथ फूल फॅसिलिटी बेगींतल्या बेगीन सुरू जावपाक जाय. आनी दुसरी मागणी ती रिक्रुटमेंट ऑफ स्टाफूय मेळपाक जाय. तेन्ना आमी परत एकदां रिमायंड करता आमदाराक जीत आरोलकराक की आयज हिवाळी अधिवेशन सुरू जाता तेन्ना अधिवेशनान जे डिमांड आसतले हेल्थाच्या बाबतींत त्या डिमांडाचेर तेणी उलयतना डिमांड घालपाचें. पयलो डिमांड की आमचें फूल फ्लॅश हॉस्पिटल बेगिनात बेगीन 100 बेडेड हॉस्पिटल सुरू जावपाक जाय. आनी सुरू ते जावच्या बरोबरूच आमचो जो डिमांड आसा दुसरो तो पेडण्यातल्या मॅक्झिमम भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक जाय. कित्याक रोजगाराचे खुबशे संदी हॉस्पिटल सुरू जाता जाल्यार आतांच ते एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय. तर हे दोनूय डिमांड आमदारान घालपाचे आनी हेल्थ मिनिस्टरान अधिवेशनान डिमांड आश्वासन दिवपाचें. तेन्ना आमकां खंय तरी एक रिलीफ मेळटलो, आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें. तेन्ना परत एकदां आमदाराक रिमायंड करता की आयज पासून जे हिवाळी अधिवेशन सुरू जाता तेन्ना डिमांड फॉर्मेलिटीन लिगली जावनी, जे कायदेशीर आमकां हेचें उत्तर मेळपाक जाय. आनी ते अधिवेशनान हेल्थ मिनिस्टरान जर उत्तर दिलें जाल्यार आमकां एक रिलीफ मेळटलो, आमकां एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें. आंदोलनाचो आज हे तुवें हॉस्पिटल कृती समिती दुसरे दिसा आंदोलनाक उपवासाक बशिल्ले चेंज हंगर स्ट्रायक दुसरो दिसाचे हेका आज जास्त करून मांद्रे आनी इतर गांवांचे लोक आयिल्ले आसात. हे कृती समिती गेली 2 वर्सां अथक परिश्रम करीत आसात की हॉस्पिटल बेगींतल्या बेगीन सुरू जावचें. हे 100 बेडेड 100 बेडेचे GMC लीग हॉस्पिटल बेगींतल्या बेगीन सुरू जावचो हो सगळ्यांचो प्रयास आसा. आज आमी पळयतात मोठ्या संख्येन ज्येश्ठ नागरीक सगळ्यांची हेल्थाची सोय जाय ती वेवस्थीत जायना. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हे ल्हानशें आसा, हातूंत आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे एकूच डॉक्टर आसा, जी सोय जायना. आनी आज पेडणे तालुका हो मोठ्या प्रमाणात वाड जायत आसा. तालुक्याची फास्टस्ट ग्रोईंग तालुका अशें सगळे जाण म्हणटात. ह्या तालुक्याक बऱ्यापैकी कोस्टल बेल्ट आसा, ट्युरिजमाचो बेल्ट आसा, भरपूर हॉटेल्स आनी इतर ट्युरिस्ट हांगा येतात. त्याच बरोबर ह्या सायडीक मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा आनी बाकीच्या दृश्टींतल्यान डेव्हलपमेंट ही जायत आसा तालुक्याची. पण आरोग्याच्या क्षेत्रांत जी जाय तितली तजवीज सरकारान केल्ली ना आनी ती बेगींतल्या बेगीन सुरू जावची. आतां गेले 2 वर्षान आमी प्रयत्न केले, इल्ली टेंडर्स भायर सरत आसा. आतां जावं ताचे क्रेडीट कोणूय घेता, पण आमी इतलें सांगूंक सोदता की ह्या माध्यमांतल्यान की हे हॉस्पिटल जर बेगींतल्या बेगीन सुरू जालें जाल्यार जे 100 कोटी म्हणून जे हॉस्पिटल उबारलां ताचो योग्य उपयोग जातलो. नाजाल्यार हे कम्युनिटी सेंटर थंय शिफ्ट करून ताचो कांयच फायदो जावचो ना. नॉट इवन 10% युटिलायझेशन जावचें ना त्या बिल्डिंगेचें. प्रशस्त अशी बिल्डींग उबी केल्ली आसा, पब्लीक हाचो मनी तो. आनी आज वेस्टेज जाता अशें आमकां दिसता. आज जवळ जवळ 3.5 लाखाचें इलेक्ट्रिकल बील येता आनी हे आमच्या तुमच्या बोल्सांतल्यान वता. एक खंत दिसता की इतले हे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरांनी एक दूरदृश्टी दवरून हे हॉस्पिटल उबारपाचो प्रयत्न केलो, जे ते हारल्या नंतर येणाऱ्या दोन्ही आमदारान जाय तितलो ताचो पाठपुरावो न केल्ल्यान हे हॉस्पिटल गेले 9 वर्सां वाट पळयत आसा उद्घाटनाची. तशी उद्घाटनाची जाल्ली आसा. एकूच डायलिसीस सेंटर सुरू केल्लें, खंय तरी दोळ्यान लोकांचे पानां पुसपाचो प्रयत्न जालो आनी तसो प्रयत्न आतां जावचो न्हय. हॉस्पिटल कम्युनिटी हॉस्पिटल शिफ्ट करून हो जो उद्घाटनाचो प्लॅन जो सरकारचो आसा तो आमी कशेंच जावंक दिवचे ना. आमची मागणी आसा भले आनी 3-4 म्हयने लागले जावं, पण फूल फ्लॅग जे प्लॅन केलेले त्याच प्रमाणे हॉस्पिटल सुरू जावपाक जाय. आंदोलनाचो दुसरो दीस आमची मागणी आसा ती जे हॉस्पिटल 100 खाटाचें हॉस्पिटल 100 कोटी मोडून जे बांदला ताचे बेगिना बेगीन सुरू करचे. ते हालींच आमी गेले 2 वर्सां मागणी करताले की ते मेडिकल इक्विपमेंट आसा ताजी ते काम करात म्हणून. ताका 2021 गव्हर्मेंटाची सँक्शन आसली, ते अजून जावंक नासले. पूण ह्या दिसांनी ह्याच कालच्या 8 दिसांक 3 टेंडर्स काडल्या तेंच्यांनी. म्हणटच हे अशें आंदोलन करता तितले मातशें कितें करप हेजे परस आतां जी टेंडरां काडल्या तेजें काम चालू करपाक टायम लागतलो. त्या टायमाच्या भितर आयजूच तांच्यांनी आतांच जे मेडिकल स्टाफ जाय, डॉक्टर्स, नर्सीस आनी दुसरे जे सपोर्टिंग स्टाफ जाय ताची जॉब क्रिएशन करचें, ताका फायनान्शियल सँक्शन दिवची आनी ती प्रक्रिया चालू करची, जेणे करून हे हॉस्पिटल एटलिस्ट फुडल्या 5-6 म्हयन्यांक जशें काम टेंडर काडलां तें काम सोंपतलें त्या दिसा हें सुरू जातलें. नाजाल्यार हे अशेंच हें चालू उरतलें. आनीक जे 15 दिसांनी करता, 1 म्हयन्यान करता थंय फक्त शिफ्टिंग जातलें. जे हांगा जे आयजूच आमकां खबर कळ्ळ्या की थंय एकूच डॉक्टर आसा म्हणून जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान.
म्हणटा अशें जर येद्या व्हडल्या हॉस्पिटलान एकूच डॉक्टर आसलो जाल्यार त्या हॉस्पिटलाचो काय उपयोग जावचो ना. म्हणटच आमी सरकाराक ही जाणीव करून दिता. आयज अधिवेशन आसा, आमदारांकूय आमी आमच्या ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की हाचेर तुमची नदर मारात. आमकां खबर आसा त्या प्रमाणे सद्याची जी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा थंय 50 वेकन्सी आसा जे सँक्शन पोस्ट आसा सरकाराचे, ज्या तातूंत डॉक्टर सुद्दां गायनकोलॉजिस्ट डॉक्टर्स हे हांगासर जे आसले ते दोनूय पोस्ट वेकंट आसा आनी तशी दुसरी डिपार्टमेंटां बंद आसा. म्हणटच हाचेरूय तांच्यांनी लक्ष दिवचें आनी जे हॉस्पिटल नव्या हॉस्पिटलान जे सुरू करतले तेन्ना ते फूल फ्लॅश जावचे, फक्त म्युझियम जावचो न्हू, ही आमची मागणी. आयज तुमी हांगा सकाळच्यान आसात, तुमी आमच्या वांगडा उपोशणूच केला आणि असे दुसरे पत्रकार येवन गेले, तांच्यांनी सगळ्यांनी कवरेज दिली आनीक दुसरे भायले लोक येवन आमकां प्रोत्साहन दिले. सगळ्यांचे आमी आभार मानता, सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. अशेंच फाल्यां आमकां पाठिंबो मेळटलो अशी आस बाळगिता. थँक्यू. आज 5 वरांचेर आमी सोंपयतले आनी फाल्यां 9:30 परतून हे आंदोलन चालू उरतलें. ओके, थँक्यू. हो आमचो टप्पो आमी सुरू केल्लो. 9 तारखेर CMाक निवेदन दिलें. निवेदन म्हणल्यार एक रिमायंडर कसो आसलो. आयज उपोशण केलें, सांखळी उपोशण आयज सावन सुरू जालें. फाल्यां थान चालू आसतले 4-5 दीस. फाल्यां हरमल गांव, पालये, केरी आनी मांद्रे गांव हांकां जबाबदारी दिल्ली आसा. 13 तारीख मोरजी, आगरवाडा, चोपडे, पार्शे ह्या गांवांक जबाबदारी दिल्ली आसा. 14 तारीख तोरसे, विनोडा, धारगळ आनी कोरगांव हांकां जबाबदारी दिल्ली आसा. आनी 15 तारीख पेडणे आनी उरलेले सगळे गांव. तशेंच 15 तारखे सांजे 5 जाल्या उपरांत मशाल यात्रा आमी काडटले. ही एक मशाल यात्रा भव्य अशी जावची, त्या खातीर सगळ्या पेडणेच्या तरणाट्यांनी खास करून हे हितून भाग घेवचो अशी म्हजी विनंती आसा. पेडण्या तालुक्यात बरेचसे पेशंट हार्ट, किडनी, डायबिटीस अशा अनेक तरेचे पेशंट असतात. दुसरी गोष्ट आम्ही अनेक वेळा ह्या हॉस्पिटलासून आमच्याकडे सोय जायना म्हणा. मुलांका जन्म देण्यापर्यंत गाडी येतात असे प्रकार घडले गेले. सरकारान येदे व्हडले लक्ष्मीकांत पार्सेकरांनी पेडण्याचो विचार करून येदे व्हडले हॉस्पिटल बांदलें. सरकार तेचें उद्घाटन करपाक किंवा ते सुरवात करपाक इतके कित्याक डिले करता हें समजना. अनेक वेळा तुमकां खबर आसतली, तुमी वाचले आसतले की गाडयेंत जाता आसतना पेशंट वाटेनच प्राण सोडलेले असे अनेक पेशंट, म्हणजे अटॅक पेशंट समजा अटॅक येयलो ताका गाडयेंत घातलो. हॉस्पिटल हांवें सांगता आमचे कडेन इतकी सोय ना. ह्या तेंचें सारकें आसा की ल्हान हॉस्पिटल न्हू, आनी वाटेक हांगासर कोलवाळे जाय पर्यंत अनेक लोकांनी प्राणय सोडले. मागीर येदे व्हडलें हॉस्पिटल बांदलेलें आनी एक सरकारची जबाबदारी आसा. सरकारान एक जबाबदारी स्विकारला. जेन्ना ह्या देशान घटना स्विकारली तेन्ना अशें एक शिकयलें की आमी भारतीय मनशाक हेल्थ दितले, हेल्थची सगळी सोय उपलब्ध करतले आणि एज्युकेशन दितले म्हणून. परंतु येदे व्हडले हॉस्पिटल सरकारी पैसो म्हणजे हो सगळो जनतेचो पैसो, ह्या गोव्याच्या जनतेचो पैसो, आणि जनतेचो पैसो इतकी वर्सांच्या आरती तुम्ही पेंडिंग घालून दवरून आसा. सरकार कित्याक सुरवातेची करच्यासाठी हें करता हें आमकां कळना. अनेक वेळा कृती समितीन, पेडणा कृती समितीन अनेक वेळा हैसर आंदोलनां केले, धरणे धरले. विनंती करता, आमची विनंती अशी तुम्ही हे बेगीतले बेगीत सुरू करचें. त्याच्यासाठी इतके डिले करच्यासाठी की तुमकां हे सगळे समजा जर सरकारान हे जर सुरू केले, पद्धतशीरपणे सुरू केली, जे मागणी आसत ते जर समजा डॉक्टर हे ते सगळे जर उपलब्ध केले तर हे सरकाराकच क्रेडीट न्हू. ते कितें भारतीय म्हणजे जनतेन समजा आंदोलन केलें, आणखी कितें केलें म्हणून काही तांकां क्रेडीट मेळटलें अशें ना न्हू. हो सरकारचो प्रोग्राम आनी सरकारान करप हे तुमचे उपकार फाल्यां लोक मानतले की बा तुम्ही ह्या सरकारान बेगीतल्या बेगीन हे हॉस्पिटल सुरू केले, लोकांक उपलब्ध करून दिले पेडण्यातल्या. आज पेडण्यात अनेक तरेचे टुरिजम आसा, आणखी कितें आसा, अशा अनेक तरेचे गजाली आसा. तुम्ही हे सगळे करतात, परंतु माणसाच्या हेल्थ संबंधी जर येदे व्हडलें हॉस्पिटल बांधल्याच्या नंतर ते स्टार्टय जर करूंक शकना, तांकां स्टाफ जर उपलब्ध करून दिवंक शकना हे सरकार, जाल्यार कित्याक प्रतिश्ठा आपली करता कळना हें. कारण एखाद्री आंदोलन कोण तरी करता म्हणून तांकां क्रेडीट, तांकां कसलें क्रेडीट मेळटलें? तांकां क्रेडिटाचो प्रश्नच ना. हे सगळे क्रेडीट जर तुम्ही जर हेसल्या पेडण्याच्या मतदारसंघातलं नुसतं पेडण्यातलं देतले का, पेडण्याच्या आजूबाजूक जो लोक आसा, इवन ह्या महाराष्ट्राच्या बॉर्डरचे सुद्धा लोक ह्या हॉस्पिटलात येतात हांगासर. पणजेच्या मेडिकलात जर तुम्ही बघल्यात, जर पेडण्याचो जो
लोक जो वयता हांव डेली जो पेशंट गेले 21 वर्सां हांव अटॅक पेशंट हांव मेडिकलान जे लोक तळमळतात रातचे फाटेक 2 3 वचान नंबरासाठी रावतात तांकां नंबर सुद्दां एकदां मेळना ना केन्ना केन्ना अशें थंयसर जर तुमी एका युनिट कडेन जर बघल्यात जाल्यार 300 400 लोक उबे असतात तांकां नंबर जर मेळना ना तांकां तेंचो पेपर जर रजिस्टर जावपाक टायम मेळना ना कारण ते मेडिकलाची चूक न्हू कारण थंयसर इतको पेशंट येता त्या पेशंटाक सगळ्यात मेळना उपलब्ध जाना मेडिकलात सगळे बाकी डॉक्टर खूप बरें काम करतात बाकीचो स्टाफ आहा तो खूप बरो पण तुम्ही जर समजा खंयतरी जर बसतल्यात काय ना तर थंयसर फॅन नासतलो थंयसर जर खुर्ची मोडलेली आसतली आणखी कितें आसतलें अशा हेतूर ह्या येदे व्हडले हॉस्पिटल गव्हर्मेंट कित्याक पेंडींग घालून दवरता केन्ना आमी हे सगळे आज म्हाज्या आयुश्यांत हांव 21 वर्सां हे सगळें उपलब्ध म्हणजे सगळं बघता आणि अनुभवता तर आमची एक विनंती आसा सरकाराक की आमच्या सारख्या अनेक तरेचे आजार असलेल्या पेशंटांक हांगासर एक सोय उपलब्ध करून दिवची इतकी विनंती सरकाराक आणि आज अधिवेशन आसा आमचे पेडण्याचे जे 2 आमदार आसात त्या दोनूय आमदारांनी एकामेका कडेन डिस्कस चर्चा करून तो प्रश्न आजच्या आज विधानसभेत तो मुख्यमंत्र्या कडसून हेल्थ मिनिस्टरा कडसून एक आश्वासन घेवचें अशी विनंती हात जोडून विनंती. थँक्यू. माजी मुख्यमंत्र्यान दूरदृष्टी दवरून हे हॉस्पिटल इमारत बांधली आणि ती सुरूच जायना कितें तुमचें कितें म्हणणें? खरें म्हटल्यार खरेंच वायट दिसता आयज पेडण्यां येदो मोठो आमचो तालुको आनी ज्या तालुक्यांत पयलीं विकास नासलो म्हणून आमी मोपा सारक्या मोठ्या प्रकल्पाक सगळ्या लोकांनी मोठ्या मनान एक सपोर्ट केलो आनी एक जन आंदोलन उबारून तो मोपा प्रकल्प जालो. त्या टायमार आमकां दिसलेलें की त्या मोपाक लागून आमकां मोठ्या प्रमाणात फायदो पेडणेकारांक जावपाचो पण तेच्या उलट जालें. तो PPP तत्वाचेर जो काय एअरपोर्ट दिला ते तो मोठो फायदो पेडणेकारांक जावच्या पेक्षा ह्या राजकारण्यांनी आपल्या लोकांक करपाक लागून केला. त्या विशयाचेर पेडणेकार आमी वोगी रावले खरो म्हणजे पेडणे मतदारसंघात त्या विशयाचेर मोठें आंदोलन जावपाची गरज आहे पण ते जालें ना. हे राजकारणी स्वताच्या फायद्या खातीर हे प्रकल्प हाडटात अशें आयज दिसून येता पण हो जो प्रकल्प पेडण्यात आमच्या माजी मुख्यमंत्र्यान हाडलो तो एक वेगळो प्रकल्प तेतूर कसलेंच राजकारण ना प्रत्येक नागरिकाक तेची गरज आसा. अशा प्रकारच्या प्रकल्पाचेर आयचे सरकार राजकारण करता हे एकदम वायट दिसता. हांव त्या राजकारणाचो निशेध करता कारण प्रत्येकाक गरज ज्या प्रकल्पाची आसा 100 कोटीच्या वयर पयशे आयज ज्या प्रकल्पाचेर मोडले त्या प्रकल्पाक केवळ CHC शिफ्ट करपाक केल्लो काय तो CHC ची बिल्डींग रिफर्बिश करून बऱ्यापैकी ती बिल्डींग आसा. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ही बिल्डींग तो प्रकल्प जाल्या उपरांत 100 बेडेड ब्रांच ऑफ आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज ब्रांच ती लिंक कित्याक म्हटल्यार ती थंयच्यान लांब असल्या कारणान ताका लिंक पडटा. ती ब्रांच तेची ओनरशीप जी आसा ही ओनरशीप GMC कडेन आसतली. टोटल स्टाफ GMCचो आसतलो डॉक्टर्स GMCचे येतले सगळो थंय रिसर्च जातलो डॉक्टरांक ट्रेनींग मेळटली सगळे पेशंट जे आसात त्या पेशंटांक बऱ्यापैकी GMCतले जे फॅसिलिटीज आसात ते मेळपाचे. अशा प्रकल्पात आयज ही CHC शिफ्ट करूंक सोदता हे दुर्दैव आमचें. ही CHC ची बिल्डींग आहे तो प्रकल्प जाल्या उपरांत हयसर एडमिनिस्ट्रेटीव युनिट जावपाचो अशी एक माहिती म्हाका आसा पण आयज सरकाराच्या डोक्यात कित्याक लागून हे राजकारण चालू आसा आनी आमचे राजकारणी सगळे ह्या विशयाचेर कित्याक वोगी आसा हे कळना. आयजच हांव तुमचो तो व्हिडिओ पळयतालो तुमी बऱ्यापैकी आव्हान केल्लें आसा लोकांक. खरें म्हणजे ह्या आंदोलनाक प्रत्येक नागरिकान पेडण्यातल्या सहकार्य करपाची गरज आसा. प्रत्येकान हय सहभाग दाखोवपाची गरज आसा. ह्या आंदोलनात सहभागी जावपाची गरज आसा. जे पंच निवडटात तेंच्या कडसून आमच्या कडेन मोठी अपेक्षा आसता पण आयज ते खंयच्या तरी गोष्टीक बळी पडटात आनी असल्या आंदोलनात सहभागी न जाल्या कारणान आमचे प्रतिनिधीच आमकां हयसर मेळना. त्या टायमार नागरिकांक जे मतदार आहात त्या लोकांक आवाज उठोवपाची पाळी येता हे आमचें दुर्दैव आहा. खरोखरच ह्या लोकांनी ह्या गोष्टीचेर विचार करपाची गरज आसा. प्रत्येकान आयज ह्या आंदोलनात सहभागी जावन हो प्रकल्प कशा जे पद्दतीन आमच्या खरें अभिनंदन करता आमच्या कृती समितीन ज्या पद्दतीन हो विशय लावन धरला आणि आयज पर्यंत त्या कृती समितीक लागूनच आयचे हे गोष्टी जाल्ल्या तेचे क्रेडीट कोणीय घेवं. आयचे लोकप्रतिनिधी त्या विशयाचो क्रेडीट घेता म्हाज्या सारको मनीस त्या विशयाक क्रेडीट तांकां दिवपाची कांय गरज ना कारण कृती समितीन जर हो विशय हातीर न घेतलेलो जाल्यार आयज ही CHC त्या बिल्डिंगेर आसपाची.
ही वस्तुस्थिती आहा. आयज केवळ कृती समितीन हो आवाज उठयला म्हणूनच ते हॉस्पिटल जावंक शकता. आमी कृती समितीक आमचो फूल सपोर्ट आसा आणि सगळे नागरिकांनी ह्या विशयाक सपोर्ट करचो आणि ते हॉस्पिटल जायसर आमी सरकाराक वगी रावचे ना. आमी कृती समिती बरोबर आहा आणि अख्ख्या पेडणे तालुक्यात तेजो विशय जातलो. इतकें हांव थँक्यू ना सांगा. नमस्कार. आयज आमकां रस्त्यार देवचे पडले, बसचे पडले, उपोशण करचे पडले आमच्या आरोग्या खातीर, आमच्या पेडणेकारांच्या आरोग्या खातीर. कारण आमचें आरोग्य खंय तरी धोक्यान आसा हें आमकां आयज दिसून येयलें. आमच्या खातीर सरकारान येदी व्हडले आमकां पांढऱ्या हत्ती करून दाखयला. कोर्ट्यांनी पयशे मोडून बिल्डींग दवरले बांदून, तिचो फायदो झिरो. आयज जितलीं वर्सां आसा खंयच्योच इलेक्ट्रॉनीक पार्ट्स आसा ती 6 म्हयने वॉरंटी दितात. आतां हेंच्यांनी कितल्या म्हयन्याची वॉरंटी घेतल्या खबर ना. जी 10-12 वर्साची मशिनरी थंय दवरल्यात त्यो. आनी बिल्डिंगाची गॅरंटी लायफ टायम कितली येतली खबर ना. ऑलरेडी अर्दी वर्सां सोंपलेली आसा. हेच्या फुडें परत 10 वर्सांनी कट्टले की बिल्डींग मोडून काडले आनी दुसरे कॉन्ट्रॅक्ट काडटले. म्हणजे आमी पेडणेकारांनी वचप खंय आनी करप कितें. आतां हे सुसज्ज हॉस्पिटल जे बांदपा खातीर आमकां तेंच्यांनी गॅरंटी दिली आनी आमी तुमकां दिता हॉस्पिटल. बांबोळी लिंक GMC लिंक हॉस्पिटल करता म्हणून सांगलें. तेजो अजून पर्यंत पत्तो ना. 2 आमदार आसा, 2 आमदारांचो अजून पर्यंत ब्र ना. एक आमदार सांगता अधिवेशन जालें का आपूण ओपन करता. एक आमदार सांगता थंयसर हे ना ऑक्सिजन फॅसिलिटीन तो पर्यंत आपण ते हँडओव्हर घेवंक शकना. आनी मंत्री सांगता तूं तुज्या हातीन घे म्हणून. हेंचे जे म्हणटा तशे उंदरा बोकल्याचे खेळ आसा पळय न्हू, हे आमकां खेळयतात हेच्या मदीं आनी आमकां भितर नाचयतात. आमकां एक म्हणटा तशें दाखोवन दितात की आमी आमच्या भितर तुमच्या खातीर खूब वावरता म्हणून. एक्चुली हे आमच्या पेडणेकार खातीर कांयच करिना. भुरग्यांक ना खेळपाक ग्रावंड, ना सर्वीस, ना खंयसर डेव्हलपमेंट, ना कसलेच हे फॅसिलिटी. इवन आतां आरोग्याची तरी खेळना नाकात आमच्या. एटलिस्ट आरोग्य तरी आमचे बाबा आमकां जोगांनी आमचें लायफ आसा तें आमच्या खातीर मेळोनी. बांबोळ्यान वचसर लोकांची हालत कुत्र्याक नाका जाता, अक्षरशः कुत्र्याक नाका जाता. आमकां तीच हालत हांगा बेकार आहा ती हांगा आमकां सुदरुनी, हांगा सारकें जावनी. आमी इतलेंच मागता की आमचें जें हॉस्पिटल आसा तें आमकां दिवचें. जशें बांबोळेचें हॉस्पिटल तशें हॉस्पिटल आमकां हांगा सुविधा दिवच्यो इतलेंच मागता. देव बरें करूं. हांगसर आमी तुयेंतले लोक बसलेले आहा उपोशणाक. तर कित्याक बसलेले आहा ते सगळे आमच्या भावांनी सांगलेले आसा की एक हेल्थ जावपाचें, हेल्थाचें बरें जावपाचें. आज पर्यंत म्हापसा बांबोळे वता म्हणसर कितले तरी पेशंट मेळ्ळे आहा. 12 वर्सां आदीं जर हे हॉस्पिटल जाल्लें त्या विशयान तर आज इतली जिवनहानी जावची नसली. म्हाका दिसता पेडणेकाराचो अंत पोवचो न्हय. आमी पेडणेकार मागासवर्गीय म्हणटात पण म्हाका दिसता पेडणेकार एक सुद्दां मागासवर्गीय ना. आज ह्यो रस्तो दिसता तो ल्हान आसलो, तो रस्तो व्हडलो जालो, मोठो जालो, रुंदी वाडली तेची. आमचं हॉस्पिटल पयलीं ल्हानच आसलां. ताच हॉस्पिटल मोठा करपाक सरकाराक काय हा प्रॉब्लेम आहा. तर म्हाका एक सांगचें दिसता की जास्त हांव उलयना पूण जर हॉस्पिटल जालें ना जाल्यार आमी काही दिवसान सगळे जाण आमरण उपोशण करपाक तयार आसा. आमचो केन्नाच अंत पावचो न्हय पेडणेकारांचो. इतलें सांगून धन्यवाद. सकाळपासून हे धरणे आंदोलन सुरू आसा आणि तुमचोय सहभाग म्हणजे पेडण्यान कोणाचेर अन्याय जालो, कसली गंभीर समस्या जाल्यार तुम्ही फुडें आसता. ह्या हॉस्पिटल संदर्भात कितें सांगूंक सोदतात? ह्या हॉस्पिटल GMC लिंक जावचें संलग्न जावंक जाय हेचे खातीर गेले आतां वर्सभर हो लढो सुरू आसा आनी सरकार हेलकावेतीत आसा आयज करतले फाल्यां करतले म्हणून. आनी म्हाका दिसता की दोनी आमदारूय ह्या गोश्टीक अपयश ठरलेले आसा हो प्रस्ताव फुडें व्हरपा खातीर. म्हाका याद करीशी दिसता की जर हे हॉस्पिटल GMC लिंक जालें जाल्यार ह्या हॉस्पिटलाचो फायदो जो आसा हो पेडणे तालुक्यांतल्या पूर्ण जनतेक जातलो. तुमी कासारवण्णे जर वचून पळयशात जाल्यार कशी परिस्थिती आसा हेल्थ सेंटराची ती पळोवंक मेळटा. जर हे हॉस्पिटल GMC लिंक जालें आनी अत्याधुनीक सुविधा हांगासर उपलब्ध जाले जाल्यार प्रत्येक जो नागरीक आसा, प्रत्येक पेडणेकार आसा ह्या सुविधाचो लाभ घेतलो. हेल्थाचो इश्यू गांभीर्यान व्हडलो विशय आसा आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याकूय सांगूंक सोदता आनी विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टराक की सरकारा भितर जी संगीत खुर्ची चल्ल्या त्या संगीत खुर्चीचो दुश्परिणाम पेडणेकारा खातीर जाता. आमी कितें वायट केल्लें पेडणेकारांनी? आमचेर हो अन्याय कित्या खातीर सरकार करता? इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जी बिल्डींग जाय ती बिल्डींग वेवस्थीत तयार जाल्लेली आसा. यंत्रणा सुद्दां भितर आसली, थोड्यो गजाली सगळ्यो घातलेल्यो पूण तरी आसून हे हॉस्पिटल सुरू जायना कित्याक? कोविडाच्या टायमाचेर हांगा 150 बेडी
जे लोकां खातीर तयार केल्लेले ते हांगा येयल्लेले खंय सांग मल्टिपल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान ते खाटी हांगा कित्याक घालूंक ना तेंच्यांनी हांगा स्टार्ट तरी जातले आसले पूण आयज सरकार हे तुमी संलग्न करता म्हणून जशें आमच्या आतां भावान सांगलें की अपग्रेडेशन करता अपग्रेडेशन नाका आमकां अपग्रेडेशन पयलींच केल्लेलें हेल्थ सेंटर एक 3 कोटी खर्च करून हे हेल्थ सेंटर अपग्रेड केल्ले अपग्रेड कित्याक करपाक जाय भव्य अशी इमारत आसा त्या इमारतीन जे स्पेशलिटी डिपार्टमेंटां आसा जी JMCन आसा ती हांगा येवची एक डायबिटीजे खातीर युनिट ओपन केलें म्हणून जावचें ना सगळे स्पेशलिटी जाय जर एकाद्रे वेळाचेर इब्रामपूरच्यान गरोदर महिला जर ताका हांगा वयचें पडटा कशे हाल काडटा ती पळयात तुमी सरकारा कडेन त्या भायर रस्ते पिड्यार आसात सो इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत सरकार फेल आसा पूण हे जे गांभीर्यान म्हत्वाचो ह्या विशय आसा हो हेल्थाचो आसा हो हेल्थाचो विशय वेवस्थीत सॉर्ट आउट करचो जेणे करून प्रत्येक पेडणेकाराच्या आरोग्या कडेन आसा वो तांकां फायदो जावचो आनी बेगींतल्या बेगीन करचें म्हाजें सगळ्या पेडणेकारां कडेन आव्हान आसा हांगा पक्ष पार्टी पॉलिटिक्स कांय ना हांगा प्रत्येकाचो आरोग्याचो विशय आसा जर कोणाक आरोग्याचे गजाली घडल्यो जाल्यार आयज धांव मारीत तांकां JMCन वयचें पडटा कारण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा थंयसरूय तितकी सुविधा ना सो तेजे खातीर म्हणटा की हे हांगा स्पेशलिटी सगळे आसा हे सरकारान JMC संलग्न करचें आनी समस्त पेडणेकारांनी ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवचो कारण हे आमी हांगा जमले तितक्यांक हेल्थाचो इश्यू ना ह्या सगळ्यांक जातलो इश्यू आनी येणाऱ्या काळाची परिस्थिती लक्षांत दवरची सगळ्या पेडणेकारांनी इतकेंच सांगूं सोदता हांव महत्वाची गोष्ट असा की लोकांक रस्त्यार बसचें पडटा लोकांक मागणी करची पडटा सरकारा कडेन की हॉस्पिटल चालू कर म्हणून आमी हांगासर कसली फॉल्गाची गोष्ट मागिना आमी मॉल चालू कर म्हणून मागिना जावं आमी थिएटर घाल म्हणून मागिना ही जी हॉस्पिटल म्हणटा ती गरजेची वस्तू आसा जी आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांच्या आरोग्याचो विशय आसा हेल्थाचो विशय आसा बारीक एक्सिडंट सुद्दां खंय जालो जाल्यार ते नांवाक हांगासर हाडटात CHCन हाडटात मागीर ते आजिलोन धाडटात थंयच्यान परत JMCन धाडटात सो लोकांच्या हेल्था खातीर हांगासर हॉस्पिटल जावपाची सामकी गरज आसा आनी हेजो लोकांचे मागणे पयलीं सरकारान घेवंक जाय आसली सरकाराची जबाबदारी कितें सरकाराचें काम कितें सरकारान सगळ्या जाणांक उत्तम सुविधा दिवप हें सरकारचें काम आसा आनी त्या हेतूर कामान सरकार फेल जालें अशें हांव मागता इतलीं वर्सां जालीं आतां हें हॉस्पिटल उबें करून दवरलां तें कित्याक दवरलां फक्त दाखोवपाक आमकां मागता CMA कडेन बेगीनूच बेगीन तेणी 9 तारीख दिल्ली आमकां आयज संडे आसा फाल्यां सोमारा तेणी लेटर काडचें की हें हॉस्पिटल आमी तुमकां JMC लिंक करून सगळ्यान बेस्ट फॅसिलिटी ज्यो कितें आसा त्यो पेडणेकारा खातीर अवेलेबल करतले अशें आमकां फाल्यांच्या फाल्यां सांगपाचें असो आमचो डिमांड आसा आनी सांगता परत एकदां पेडणेकारांच्या मना कडेन आनी पेडणेकाराच्या हेल्था कडेन खेळो नाकात पेडणेकार जर रस्त्यार सगळे देंवले जाल्यार पेडणेकार कितें करूं शकता तें सरकाराक खबर आसा हेज्या पयलीं पेडणेकारांनी दाखयलां सगळ्या पेडणेकारां कडेन मागता की जर हें फाल्यां ना जालें जाल्यार तेंच्यांनी हांगासर हे जो आमचो लढो आमी चालू केला तेका हांगासर सपोर्ट करचो आनी परत एकदां CMAक रिक्वेस्ट करता हांव की फाल्यांच्या दिसा भितर फाल्यांच्या फाल्यां आमकां ते सांगचें की लेटर काडचें एक ऑफिशियली आमकां सांगचें की JMC लिंक हॉस्पिटल हांगासर सुरू जातलें म्हणून आमची गाडी विदाउट गियर मरे भाई आम्ही पळयता एक पेडण्याचे एक ज्वलंत जे पत्रकार कसलोय विशय आसूं विशय खंयच्या राजकर्त्याचो आसूं केन्नाच तुम्ही तो विशय असो दपडलो वयतना तेचेर आवाज उठयतात आणि खूप जणांचे विषय तुम्ही लावून धरलेले आसात तुमच्या मागीर प्रसार माध्यमांतून आसूं तुम्ही पहिली पत्रकार आसतना पेडण्याचे वेगवेगळे विशय हाताळलेले आसा हे हॉस्पिटल सुरू जायना म्हणून हे आमकां आतां तुमकां सुद्दां स्वता ह्या धरणे आंदोलनात बसचे पडले कितें सांगूंक सोदता सर पयली गजाल म्हटल्यार हांव एक पेडणेकार आनी तुयेंकार आनी म्हाज्या गांवांत हें हॉस्पिटल येवपाचें आसलें एक गजाल पुराय गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाची गरज आसा की आमी हांगासर ह्या धरणे आंदोलनाक कित्याक बसल्यात तर 2012 जेन्ना BJPचें सरकार आयलें तेन्ना हांगासर अख्ख्या पेडणे तालुक्या खातीर जे एकूच हेल्थाची जी सुविधा आसली ती हांगासर तुयें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर 2012 जेन्ना BJPचें सरकार आयलें तेन्ना हें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अपग्रेड करपाचो निर्णय सरकारान घेतलो आनी त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हांणी तें अपग्रेडेशन केलें मागीर 2014 जेन्ना पार्सेकर मुख्यमंत्री जाले तांकां दिसलें की आपूण मुख्यमंत्री जाल्ल्या कारणान पेडण्या खातीर एक असो प्रकल्प राबोवचो जो प्रकल्प दूरगामी अशा पद्दतीन पेडणेकारांच्या फायद्याक पडटलो आनी पेडणे तालुको
हो एकी जाग्यार कोस्टल बेल्ट आणि दुसऱ्या जाग्यार मोपा विमानतळा सारको प्रकल्प फुडल्यो जर गरजो पळयत जाल्यार पेडण्यान फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जावप हें सामकी गरज आसली आणि तोच विचार करून तांणी हांगासर हें GMC लिंक्ड हॉस्पिटल अशा पद्दतीची संकल्पना तांणी तयार केली आणि ह्याच संकल्पनेचेर आधारीत तांणी GMCचे सीटूय वाडयले ते सीट वाडयले म्हणून हांगासर GMC लिंक्ड हॉस्पिटल आमकां मेळपाक शकलें अशा पद्दतीची आमकां म्हायती त्या वेळार तांणी दिल्ली. आयज फाटल्यान आमच्या जवळ जवळ 100 कोटी रुपया खर्च करून एक भव्य अशी इमारत सरकारान बांदल्या. हे पयशे कोणाचे? आमचेच लोकांचे, जनतेचे पयशे. ही इमारत बांदून आता कितलीशींच वर्सां जालीं अजूनय हॉस्पिटल सुरू करपाच्या बाबतीत सरकारा कडल्यान कांयच हालचाली दिसना. आता हे नेमके कित्या खातीर सरकार आरोग्याच्या बाबतीत अशा पद्दतीन चाल ढकल करता? जेन्ना मुख्यमंत्री हांगासर जिल्हा पंचायतीच्या प्रचाराक गेल्ले ते वेळार मुख्यमंत्री पेडण्याच्या विकासा बद्दल जेन्ना उलयताले तेन्ना तांणी म्हटलें की पेडण्यान आमी हायवे केलो, पेडण्यान आमी मोपा विमानतळ केलो, पेडण्यान आमी आयुष हॉस्पिटल केलें. पुणून पेडण्यान हांगासर जे आमकां आश्वासन दिल्लें भाजपाच्याच सरकारान, मनोहर पर्रीकरान, लक्ष्मीकांत पार्सेकरान, त्याच भाजपाच्या सरकारा कडल्यान आमचेर हो अन्याय कित्याक जाता हो आमचो पयली मुखेल प्रश्न. आता हे हॉस्पिटल सुरू करपाच्या बाबतीत नेमकी अडचण कितें? तर आमकां तरी आरोग्य खात्याच्या बाबतीत किंवा हेल्थाच्या बाबतीत हे हॉस्पिटल सुरू न करपाक कारणां कांयच दिसना. कसलो तरी सूड ह्या पेडणेकाराचेर हे सरकार उगयता काय असो आता आमकां प्रश्न पडला. आता महत्वाची गजाल म्हटल्यार थंय सामान हाडून त्या पुराय बिल्डिंगेन उडयल्लें आहा. कोट्यांनी रुपया त्या सामानाचेर खर्च केल्या. जेन्ना प्रत्यक्षान हॉस्पिटल सुरू जातलें तेन्ना तें सामान उपयोगान येतलें काय ना हाचोय कोण विचार करिना. पयली गजाल ती म्हटल्यार हे सगळे गजाली, आंदोलनां, निवेदनां हेच्या पयलीं सगळीं जालीं. आता निमणो उपाय म्हणून हे धरणे आंदोलन करपाचो डिसिजन हो ह्या तुयें हॉस्पिटल नागरीक कृती समितीन घेतला. आणि तुमी ह्या व्हिडिओचेर पळयत आणि हांगासर जेमतेम 20 लोक बसल्या आणि ह्या आंदोलनाक कांय दम ना अशें जर सरकार समजता जायत जाल्यार पेडणेकारांक दम येवपाक टायम लागना हें ह्या पयलीं पेडणेकारांनी दाखोवन दिल्लें आहा. सरकाराक जर अशें दिसता की सगळ्यांनी आपली कामां धंदे सोडून हांगा येवन बसपाचें तशें जावं हे प्रातिनिधीक हांगासलो एक मनीस म्हणजे तेचो गांव हो प्रत्येक मनीस हांगासरलो त्या गांवाचें प्रतिनिधित्व करता. सो गर्दी जमोवपाक आणि दम दाखोवपाक पेडणेकारांक कोणी आव्हान दिवपाची गरज ना. ते पेडणेकार सारके जाणात. आता हरमलकारांनी मशाल मोर्चा काडून आपली एक मागणी मान्य करून घेतली. त्या उपरांत पेडणेकारांक आनीकूय आपापल्यो मागण्यो मान्य करून घेवपाक कितें करपाक जाय हें पेडणेकारांक खबर आसा. हे धरणे आंदोलन आयच्यान सुरू जाला. 15 तारखेक ह्या धरणे आंदोलनाचो समारोप हो भव्य अशा मशाल मिरवणुकीन करपाची योजना आसा. पुणून ती वेळ सरकारान हाडची न्हू. कारण आमचे शिष्टमंडळ मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेल्ले. मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां की आपूण लिखीत स्वरुपान हांगासर GMC लिंक्ड हॉस्पिटलूच जातलें अशें आपूण बरोवन दिता तुमकां. आमी सांगलें जो मेरेन आमच्या हातीन मेळना तो मेरेन आमी फुडलो निर्णय घेवचे ना. सो जो मेरेन तें आमकां हातीन मेळना तो मेरेन आमचें हें धरणे आंदोलन सुरूच उरतलें. 15 तारखे मेरेन जर सरकार आमच्या सहनशीलतेची जर परीक्षा पळोवपाक सोदता जाल्यार निश्चित सरकारान पळोवची. 15 तारखेक आमी आमचें भव्य दर्शन जें आसा तें हांगासर मशाल मोर्चा काडून आमी सरकाराक दाखयतले. दुसरी गजाल हांगासर आरोग्य मंत्री CM आसात. हांगासरले आमदार जे आसात MGPचे तेवूय सरकारा वांगडा आसात. आता हे तिगूय लोक सरकारांतले आहात. कोणूच विरोधातलो ना. मागीर तिगूय लोक जर सरकारांतले आसात जाल्यार ही जनतेची फकाणां ह्या सरकारान कित्याक चलयला हेची जाप म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी दिवची पडटली. मुख्यमंत्री हे स्वता दोतोर, जरी आयुर्वेदीक असले तरी ते दोतोर. आरोग्याच्या बाबतीत तांकां खबर आसा कितें आसता परिस्थिती ती. तांणी आपल्या सांखळी मतदारसंघातले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आयज फूल फ्लॅज GMC लिंक्ड तयार केल्लें आसा. ताची स्वताची नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आसा. म्हणजे गोंयच्या आरोग्याची कितें परिस्थिती आसा ही तांकां बऱ्यापैकी खबर आसा. विश्वजीत राणे ज्यांच्या स्वताच्या 70 वाळपय त्यांनी GMC लिंक्ड आपले कम्युनिटी हेल्थ सेंटर केल्लेलें आहा. तुमच्या दोगांयच्या मतदारसंघान जर ती सुविधा आसा जाल्यार आमच्या मतदारसंघान ती सुविधा दिवपाक तुमी काटूपणां कित्याक करतात? पेडण्याच्यो फक्त तुमकां जमनी जाय, पेडण्याचो फक्त जमनीच्या वेव्हारांतल्यान तुमकां हप्ते जाय. पेडण्याच्या लोकांक जेन्ना कितें दिवपाची वेळ येता त्या वेळार तुमी फाटीं फुडें कित्याक सरतात? आयुष हॉस्पिटल तुम्ही तयार केला बरोबर आहा, पण आयुष हॉस्पिटल आणि मॉडर्न मेडिसीन हातून फरक आहा. मनीस जन्माता आणि मरता तेन्ना ताका मॉडर्न सायन्सूच करचो पडटा. थंय आयुष हॉस्पिटलान वचून तेल रगडप आणि कडे घेतले म्हणून जायना. नो डावट त्या गजालीचोय उपयोग जाता, पुणून हांगासर बेजीक मॉडर्न सायन्स जे फॅसिलिटीज आसात त्यो आमकां मेळपाक जाय. आणि निमणें आवाहन करता सगळ्या पेडणेकारांक, ह्या
धरणे आंदोलनाच्या मुखावयल्या रस्त्यावयल्यान कितकेशेच लोक आयज सकाळ सावन पसार जाल्लेले आसात. कितकेशे लोक हांगासर बॅनर पळयलो आहा. तुमी एक गजाल लक्षात करा, तुमी घरान गेल्या उपरांत तुमचो मनीस जेन्ना सीक पडटा तेन्ना तुमकां खंय वचचें पडटा? तुमकां एक तर म्हापशां नाजाल्यार पणजे धांव घेवची पडटा. आयज हे पेडणेकार जे हांगा बसल्या ते तुमच्या खातीर बसल्या. तुमकां ही आरोग्याची सोय तुमच्या तालुक्यान तुमच्या गांवांत मेळपाक जाय म्हणून हे पेडणेकार हांगासर बसलेले आहात. सो नुस्तें फक्त पळोवन तुमी वचो नाका. तुमचो नैतीक अधिकार, तुमचो नैतीक पाठिंबो आनी तुमचो फिजिकल पाठिंबो ह्या आंदोलनाक आमकां जाय. सो हेच्या फुडें हें आंदोलन सुरूच उरतलें. जो मेरेन हॉस्पिटल सुरू जायना तो मेरेन आतां आमी हो विशय हातांतल्यान कशाच पद्दतीन सोडोवचो ना. आनी सरकाराक जर दिसता की पेडणेचे दोनूय सीट तांकां नाका म्हणून जाल्यार सरकारान आपल्या पद्दतीन वागचें. आनी सरकाराक जर दिसता हे पेडणेचे 2 सीट तांकां भविश्यान जर जाय जाल्यार ही मागणी तांकां पुराय करची पडटली. नाजाल्यार हेचो इफेक्ट कितें जातलो तो सरकाराक फुडल्या येता त्या इलेक्शनाक दिसून येतलो. देव बरें करूं. आयोजीत हो आयज सुरू जाल्लो धरणे आंदोलन आसा तेतूंतसून आमी मुख्यमंत्री आनी एकंदरीत सरकाराक सांगपाक सोदता की पेडणे CSC अपग्रेडेशन म्हणून जो प्रोजेक्ट फुडें काडलेलो तो आमकां GMC लिंक म्हणून सांगलेलो. तर आतां आमच्या सगळ्या पेडणेकारांची मागणी आसा हें आमचें हॉस्पिटल GMC लिंकच आमकां जाय. ते अपग्रेड करून आमच्या तोंडाक पानां पुसा नाका. आनी आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्री तुमच्या मदीं जर समन्वय ना जाल्यार तो तुमचो दोश आसा, सरकाराचो दोश आसा. तेचो पेडणेकारांचो बळी घेवं नाकात. पेडणेकारांक हें हॉस्पिटल फूल फ्लॅश सगळे फॅसिलिटी आमकां जाय. बारीक सारीक गोश्टी खातीर आमकां तुमी म्हापसा किंवा GMCन धाडूं नाकात. कारण हेल्थ मिनिस्टर सांगता हो फास्टस्ट ग्रोईंग तालुको आसा जाल्यार फास्टस्ट ग्रोईंग फॅसिलिटी तयार करात. फक्त तालुको डेवलप करून जावचो ना तर त्याच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरान मेन मुख्य म्हणजे आरोग्य आसा. लोकांच्या आरोग्याच्या दृश्टीन ह्या हॉस्पिटल GMC लिंक जावपाची गरज आसा. कारण बारीक सारीक गोश्टी खातीर आमकां आजिलो किंवा GMCन जावचा पडटा आनी त्या गोश्टीक लागून पेडणेकारांक नाहक त्रास जायत आसा. ताका लागून फूल फ्लॅश आमचे ऑपरेशन थिएटर रेडी जावपाक जाय. बिल्डींग रेडी जाल्लेली आसा, बाकीचे फॅसिलिटीज रेडी जावपाक जाय, सगळी मशिनरी जायी आमकां. आनी हॉस्पिटल अपग्रेड जावन पेडणेकारांची सगळे सोयी पेडण्यानच जावंक जाय. तरच तूं फास्टस्ट ग्रोईंग तालुको म्हणा शकता. नाजाल्यार बिल्डिंगे जाले आनी हॉटेलां जाली म्हणून ती डेव्हलपमेंट आसाची ना. ती डेव्हलपमेंट आमकां पेडण्यांक विकासा कडेन न्हू तर विध्वंसा कडेन व्हरतली. ताका लागून पेडणेकारांचे बेजीक मागणे आसात ते पयले मान्य करून दियात आमकां पेडणेकारांक. कारण हो आमचो अधिकार आसा आनी आमच्या अधिकाराची आमची मागणी केल्लेली आसा. आमी कोणा कडेन भीक मागलो ना. आनी हो विशय फाटली 12-13 वर्सां रेंगळात पडलेलो आसा. ही एक सरकाराची जबाबदारी आसलेली की तो विशय तेंच्यांनी इतक्यान पूर्णत्वाक व्हरपाक जावो आसलो. तर त्या गोश्टीक लागून बी सरकाराक सांगताय तुमचे आयज पर्यंतचे लक्ष्मण पार्सेकर सरा पासून आतां विश्वजीत राणे सरा पर्यंत आनी मदल्या काळात फ्रांसीस म्हणजे बाबूश सर मंत्री जाल्लेले आरोग्याचे हे सगळ्या मंत्र्यांनी हे आमचं हॉस्पिटल पूर्ण करपाक अपयश इल्लेलं आसा. तर एकंदरीत हो सरकाराचे अपयश आसा आनी ता तुमी अपयश मान्य करा आनी आमकां कारणां दिवची बंद करात आनी आमचं हॉस्पिटल पूर्ण करून आमकां दियात. हीच आमची मागणी आसा. आनी मुख्यमंत्र्यांनी आमकां सांगलेला GMC लिंक म्हणून तुमकां ती 9 तारीख दिल्लेली आसा. तर अजूनय आमकां पत्र मेळांक ना. तें पत्र मेळा सर. हयसर तुमी कोणच लोक आमचे उठचे ना आनी हें आंदोलन बंदय जावचा ना. आनी 15 तारखेक ह्या आंदोलन उग्र स्वरूप घेवं शकता. हेची दखल घेवन सरकारान बेगीनच काय तो आपलो निर्णय घेवचो आनी आमचे मागणे पूर्ण करपाचे. धन्यवाद. सोडचे ना रे सोडचे ना, जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना, जिंकल्या बगर सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना, सोडचे ना रे सोडचे ना. झाल्याशिवाय सोडचे ना.